ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक तुम्ही सगळे आयले म्हणून सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आमी 3 दीस पयले गोवा युनिवर्सिटी स्टॉर्म केल्ली की गोंयच्या भुरग्यांचेर अन्याय जाता म्हण. गोंयच्या भुरग्यांक शिस्तबद्ध रित्या डावलता म्हणे सगळ्या पोजिशन्स जी आसात, जावं ती प्रोफेसराची जावं ती बाकीची पोजिशनां भितर. आनी ताका लागून त्या दीस आमी 18 तारखेक जे इंटरव्यू आशिल्ले ते स्टॉल करपा लायिल्ले आनी ते स्टॉल जाले. आज आमकां वायस चॅन्सलरान मुद्दम मेळपा आपयिल्लें. त्या दीस आमी 25 जाण गेल्ले, ताणें 4 जाणां यो म्हणून सांगिल्लें. आमी 4 जाण गेल्ले थंय. पयली सुवातेर आमी वायस चॅन्सलराक सांगिल्लें की आमी सगळी प्रोसिडींग्स रेकॉर्ड करता म्हणून, कित्याक मागीर आमचेर कसलोच आरोप नाका आमी तापले, आमी हें केलें, आमी तें केलें. और इन्फॉर्मेशन कितें येतलें आमकां तें सगळी जनरल पब्लीक, बिकॉज दीस हॅज टू बी इन पब्लीक डोमेन. सगळ्या लोकांक कळपा जाय, गोंयची जनतेक कळपा जाय कितें आमची वायस चॅन्सलरा बरोबर मिटिंगेक कितें जालें हें सगळी जनतेक दाखोवपा जाय आशिल्लें आमकां. पूण ताणें सांगलें की नो रेकॉर्डिंग एब्सोल्युटली म्हण आमी थंयचें कांयच रेकॉर्डिंग करपाक शकले नात. गव्हर्नर आमचो परच्या जेन्ना कॉन्वोकेशन जालें पळय, हू इज द चॅन्सलर ऑफ द युनिवर्सिटी, तो ही इज ऑन द रेकॉर्ड. हांव मातसो मुखार गेलो दिसता, हें मागीर आयकयत तुमकां हांव. वेर इन गव्हर्नर हॅज clearly said that is why I quoted Manu's immediate response. Clearly stated, governor during the convocation ceremony has clearly stated in his speech, the speech is in public domain, तुमच्याकडे बी असतली, की wherever गोंयकार अवेलेबल असतलो, गोवन पीपल, दिस युनिवर्सिटी बिलोंग्स टू गोवा, हे ताजें स्टेटमेंट. आणि wherever in positions Goans are available, they will be given the first preference. हे गव्हर्नराले स्टेटमेंट लास्ट कॉन्वोकेशन सेरिमनी वेळार. तीच लायन मुखार घेवन आमी आज परते वायस चॅन्सलरा मेळपाक गेले. ह्या सगळ्या हेतू भितर आमकां प्रोसेसा भितर कितें दिसलें की भुरग्याची सटी जाता, भुरग्याचो बारस जाता. भुरगीं जावचें ना अजून, भुरगीं जालें ना. सटी केली आनी बारस केलो. तूं जायरात केली आनी एप्लिकेशन्स मागयली, इंटरव्यू घेतले, सिलेक्शन ऑलमोस्ट जालें, तुजो सिलेबस ना कोर्साचो. टिल लेट द सिलेबस इज नॉट लोडेड ऑन द वेबसाइट ऑफ GU. आमकां खबर ना वेदर एकेडेमीक कावन्सिला कडेन तो सिलेबस आयलो काय कितें, एक्झिक्युटिव्ह कावन्सिला कडेन आयलो काय कितें, पास केलो काय कितें तो सिलेबस. बिकॉज दिस इज एक्झॅक्टली लायक भुरगीं जावचे पयलेच नांव दिलां. तांणी कांयच कसलोच अभ्यास करनासतना हो कोर्स म्हाका दिसता कोणा तरी आपल्या मर्जीतल्या लोकांक घेवपा खातीर स्कूल ऑफ अर्थ, ओशियन एंड एटमॉस्फेरीक सायन्सेस, तातूंत भितर असोसिएट प्रोफेसर आनी असिस्टंट प्रोफेसर इन रिमोट सेन्सिंग एंड जिओग्राफिकल इन्फॉर्मेशन सिस्टम एंड असिस्टंट प्रोफेसर इन रिमोट सेन्सिंग एंड जिओग्राफिकल इन्फॉर्मेशन सिस्टम. हे म्हाका दिसता की सिलेबस नासतना खंयच्याच एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूटा भितर, जावं ते 1ली ते 4थी, 5वी ते 10वी, 11वी 12वी, कॉलेज आनी युनिवर्सिटी, सिलेबस नासतना केन्ना कांय जायना. दिस इज द फर्स्ट केस वेर वी फाउंड दॅट विदाउट सिलेबस सगळें चल्लं म्हणे आज पर्यंतचो कारभार. जशें भुरगें जावचे पयले ताची सटी आनी बारसो केला. जे वेगवेगळे प्रॉब्लेम युनिवर्सिटी भितर आसात विथ रिगार्ड टू धीस एंड ऑल्सो अदर्स, की हाजे बद्दल आमी तांकां क्लियर कट सांगलाच. हाजी एकेडेमीक कावन्सिलाची आनी एक्झिक्युटिव्ह कावन्सिलाची मिटींग जातात. हाजे पयलीं ताजे जे वेबसायटीचेर तांचे जे मिनिट्स येताले तातूंत भितर जर कोणी जर विरोधी उलयलो वा आपली विरोधी म्हणना मत मांडली जर जायत जाल्यार ते नमूद जाताले थंय. दे यूज टू रायट की सो एंड सो पर्सन स्टेटेड डीस म्हण तें जातालें आनी मागीर रिजोल्युशन कितें तें मेजॉरिटी ऑर कशें तें जातालें. For last several executive meetings and academic council meetings and EC meetings, we don't find any दुसऱ्याली कमेंटच ना. एक मनशान सांगला सगळे अप्रूव्ह जाला, एक मनशान सांगला सगळे अप्रूव्ह जाला. असो बेबंदशाहीचो कारभार, अंधाधुंद कारभार सध्या गोवा युनिवर्सिटी भितर चालू आसा. वी डू नॉट नो वेदर बाकीच्यो सगळ्यो फॉर्मेलिटी ज्यो करपा जाय पळय आमी ताका कितले ह्या पर्टिक्युलर पोस्टा बाबतींत तांणी कितें घेतलं ना
खंयच्यो सिस्टम फॉलो केलो ना और रूल्स एंड रेग्युलेशन्स फॉलो केलो ना हे क्लियर कट दाखोवन दिलो तांकां. हाजे बाबतींत हांव मागतां बाब दिलीप प्रभुदेसाय, जो जाणे आयज मेनली युनिव्हर्सिटीच्या सगळ्या अंदाधुंद कारभाराचेर आपली हे केले, ताजे लागीं मागता की ताणें युनिव्हर्सिटीचो ओवरऑल जो कारभार जर चेक केलो जो वेबसायटीचेर अवेलेबल आहा, तर अशें दिसता की युनिव्हर्सिटी एक कोणाल तरी पर्सनल संस्थान जाला आनी तो कोण तरी ताका खंयचो तरी आश्रय आसा, कोणाल तरी राजाश्रय कितें तरी आसा आनी तो ते युनिव्हर्सिटी फक्त गोंय भायल्या लोकां खातीर युनिव्हर्सिटी जाल्ल्या. दिस इज नॉट अ गोवन युनिव्हर्सिटी, दिस इज जस्ट अनदर युनिव्हर्सिटी इन गोवा अशें आमकां दिसता. बेसिकली बिकॉज हांगा आमकां दुबाव आसा की हो जो पोस्ट एडवर्टायज केले जाता एसोसिएट प्रोफेसर एंड असिस्टंट प्रोफेसर इन रिमोट सेन्सिंग एंड जिओग्राफिकल इन्फॉर्मेशन सिस्टम्स GIS. ताणें पयलीं म्हळ्यार आमकां फोटो उलयलो तो, लास्ट मिटिंगेक फोटो उलयलो, आजूय फोटो उलयलो की असलो टायपचो कोर्स गोंयांत पयलो. द फॅक्ट इज की चौगुले कॉलेजीक मडगांवां MSc इन जिओ इन्फॉर्मेटिक्स, फक्त नांव वेगळें, जिओ इन्फॉर्मेटिक्स मीन्स रिमोट सेन्सिंग एंड GIS हे दोन्ही आहेत तातूंत. हो कोर्स 7 ते 8 वर्सां चलता. म्हणून ताणें घेवना, इंटेक घेवना स्टुडंट्साचो. 7 ते 8 वर्सां अकॉर्डिंग टू आवर इन्फॉर्मेशन प्रत्येक वर्सा 12 to 13 स्टुडंट्स जे आसताले. सो 7-8 वर्सां एक कमीत कमी 70-80 स्टुडंट MSc इन जिओ इन्फॉर्मेटिक्स जावन चौगुले कॉलेजींतल्यान भायर सरले. हे सगळे स्टुडंट्स हातूंतले जवळ जवळ 50% अकॉर्डिंग टू आवर इन्फॉर्मेशन एटलीस्ट 50% वेर फ्रॉम गोवा. सो 70 चे 35-40 तरी भुरगे MSc इन दीस पर्टिक्युलर थिंग आसा. सगळेच एप्लाय करचेच ना, करतलेच ना, पूण एप्लाय केलेलो भुरग्यांनी, हे भुरग्यांनी. ह्या वर्साक चौगुले कॉलेजा बंद जावपाचे रिजन इज हो कोर्स गव्हर्नमेंट कॉलेज बोर्डान सुरू केला. सेम कोर्स MSc इन जिओ इन्फॉर्मेटिक्स विच इज अगेन एज आय सेड रिमोट सेन्सिंग एंड GIS. तांगेली इंटेक 20 स्टुडंटाचो आसा आनी आज हांवें आयकल्ले प्रमाण 20 भरल्या स्टुडंट 20 आसा इंटेक. आतां हो तरी सांगता की तो कोर्स वेगळो. आतां तो कोर्स कसो वेगळो हागेली खंयची डिक्शनरी म्हाका खबर ना. सगळे बाकीचे लोक सांगता कोर्स सेम म्हणून हो एकटोच आमचो वायस चॅन्सलर, ऑनरेबल वायस चॅन्सलर सांगता की हो कोर्स वेगळो. प्रॉबेबली केरला स्टेटीक कितें तरी तांगेलें तशें आसतलें, बाकी इंडिया तरी अशें ना, हे सेम. आतां पोस्ट जेन्ना एडवर्टायज करता तेन्ना इट हॅज टू गो टू द एकेडमिक कावन्सील, देन इट गोज टू द एक्झिक्युटिव्ह कावन्सील आनी तातूंत पास जावपा जाय. तातूंत जे कितें कंडिशन्स आसा, एलिजिबिलिटी क्रायटेरिया आसा, जे कितें बाकी रिक्वायरमेंट्स आसा ते सगळे ECने अप्रूव करपा जाय. म्हणून हांवें जस्ट चेक केले सायटीर जाल्यार 29 सप्टेंबर 23 हाजे मागीर एक कितें आसा तर म्हाका खबर ना, बिकॉज लास्ट मिटींग जी आसा ताजे मिनिट्सा प्रमाणे जी पळय केस तांच्या आंगार आयल्या, हांव नांवां घेना, पूण एक केस ताणें कोणाक तरी सस्पेंड केल्ली, टर्मिनेट करपाक ट्राय करताले. ते स्टाफ, ते नॉन टिचींग स्टाफ आहेत, ते नॉन टिचींग स्टाफाक हायकोर्टाक गेले, हायकोर्टाक रिमांड केले युनिव्हर्सिटी. बेसिकली आय थिंक इट वॉज द EC विच वॉज रिप्रिमेंटेड. ते रिप्रिमेंट करतकीर हो VC आपले पर्सनल एजेंडा खातीर, कित्याक देट वॉज अ पर्सनल एजेंडा बिहायंड दॅट टर्मिनेशन, तो सुप्रीम कोर्टाक वचपाक सोदतालो. गव्हर्नमेंटान ताका क्लियर सांगलें, गव्हर्नमेंटाचे लिगल आनी सांगलें की वचनाका, बिकॉज केस तुज्या अगेन्स्ट जातली म्हणून. पयशे खर्च करनाका, वेस्ट करनाका लोकांचे पब्लीक पयशे. तरी आसतना ते EC मिटिंगेक ताणें रेजोल्युशन घालें. 2 भायले कावन्सील, लिगल कावन्सिलाचे एडवायस घेतलो. गोंयकार एडवायस दिवपी कोण मेळ्ळो ना आनी ताजे कडल्यान 25 लाख रुपया सुप्रीम कोर्टाक वचपाक खर्च केले. 25 लाख रुपये खर्च करतकीर म्हजी इन्फॉर्मेशना प्रमाणे सुप्रीम कोर्टाक 25 मिनटां सुद्दां केस जाली ना. 23 काय 24 मिनटांत खंय हाणें बेंचान, इट वॉज अ 2 जज बेंचान ते सिनियर कावन्सिल जो हाजे वतीन आशिल्लो युनिव्हर्सिटी वतीन, ताका ताजे म्हणजे शब्द वापरला पूण ताका ड्रेसिंग डावन दिवन केस एडमिट सुद्दां केलो. एडमिशनाक पयलींच कितें तरी म्हणटा ताका प्री कितें तरी थंयच भायर मारली. 25 लाख रुपया हाणें एक्झिक्युटिव्ह कावन्सिल मिटिंगेक अप्रूव करून खर्च केले. आमचे पयशे, तुमचे पयशे. तर हे अशे अंदाधुंद वेपार जो आसा तो कसो पळयात. आतां
हे पोस्टाक ताणी क्रायटेरिया सिलेक्ट जो घाला तो मेन म्हळ्यार एक बेसिक क्रायटेरिया आसा PhD इन बायोलॉजी आसा, जिओ सायन्सीस आसा, वेगळे आसा, दॅट्स ओके. नेक्स्ट पॅरा जो आसा एलिजिबिलिटी तातूंत ताणें सगळे आपले जो डिपार्टमेंट आहा तागेले डिपार्टमेंट मरीन सायन्सीस आनी ओशन रिलेटेड टू ओशन एंड सी. आतां अंडर द कवर ऑफ गोंयकारां हाजे बद्दल फिशिंगा उपयोग जातले कितें अशें कितें सांगून ताणें क्रायटेरिया ती घाल्या. So he has made it sure that nobody else will be eligible for that, other than his own candidate, whom we know who it is. आणि मागीर ताणें कितें केलां की whether it is approved by EC we do not know because the minutes are not available. 24 ऑगस्टा ताणें एसोसिएट असिस्टंट प्रोफेसर म्हणून 2 पोस्ट ऍडव्हर्टाइज केले, एक ओबीसी आणि एक अनरिझर्व्ड. एप्लिकेशन आयली, इंटरव्यू बी काय कंडक्ट केले ना. 21 डिसेंबरा आफ्टर दॅट पयली ऍडव्हर्टाइजमेंटाचो टाइम इलॅप्स जातकीर 21 डिसेंबरा दुसरे ऍडव्हर्टाइजमेंट आयले. हातूंत 2 एसोसिएट स्लॅश असिस्टंट प्रोफेसर अनरिझर्व्ड, एक असिस्टंट प्रोफेसर ओबीसी, एक असिस्टंट प्रोफेसर एसटी, अशी 4 पोस्ट ऍडव्हर्टाइज जाले. आणि हातूंत घाले की जे पयले अप्लाय केल्ले 24 ऑगस्ट 23 ज्याने अप्लाय केले दे नीड नॉट अप्लाय अगेन. ते ऍडव्हर्टाइजमेंट अशें कांय नाशिल्लें की वेदर दे आर इनएलिजिबल ऑर वेदर द एप्लिकेशन विल बी कन्सिडर्ड. पूण आतां उलयतकीर ताणें सांगलें आमी तांची एप्लिकेशन कन्सिडर केली. पूण सरप्रायझिंगली हे सेकंड ऍडव्हर्टाइजमेंटाक एक खूब डेंजरस ताणें एड केलें, ते कोणाच्या लक्षांत गेलें ना अशें म्हाका दिसता. द फॉलोइंग एडिशनल रिक्वायरमेंट्स शॅल बी एसेंशियल फॉर डायरेक्ट रिक्रुटमेंट टू ऑल पोस्ट. तातूंत मिनिमम ऑफ 15 years रेसिडेंस ऑफ गोवा, रेसिडेंसी इन गोवा आनी नॉलेज ऑफ कोंकणी हें आशिल्लें एज पर हे. तातूंत एक 3 लायनी आनी एड केल्यो. प्रोवायडेड दॅट वेर नो सुटेबल कॅन्डिडेट विथ 15 years रेसिडेंसी इन गोवा इज अवेलेबल, द सिलेक्शन कमिटी शॅल बी परमिटेड टू रेकमेंड द सिलेक्शन ऑफ अ कॅन्डिडेट हू डज नॉट मीट द स्टेटेड 15 years रेसिडेंसी रिक्वायरमेंट. म्हणजे 15 years रिक्वायरमेंट जे सेंटेन्स आशिल्ले ते खोडून काडले आणि हे कोणाचेच लक्षांत येवना. आतां जेन्ना आमी चवकशी केली तर ताणें सांगलें की आमकां खबर आयली की जेन्ना इंटरव्यू घेतिल्ले तेन्ना डॉमिसायल नाशिल्ले स्टुडंटूय पावले इंटरव्यू. सो आमी विचारलें जाल्यार तो सांगता की स्क्रिनींग कमिटीन तांकां हें केलें कित्याक नो सुटेबल कॅन्डिडेट आसतलो म्हणून. आतां स्क्रिनींग कमिटी कोण ठरोवपी सुटेबल कॅन्डिडेट काय दिते? स्क्रिनींग कमिटीन एप्लिकेशन स्क्रीन करतकीर एलिजिबिलिटी आसा काय ना ते पळयतकीर हे धाडप सिलेक्शन पॅनलाक. सिलेक्शन पॅनल मागीर ठरयता की हे कॅन्डिडेट सुटेबल काय ना ते. सो हाऊ कॅन स्क्रिनींग कमिटी डिसायड बिफोर द सिलेक्शन पॅनल दॅट देर आर नो सुटेबल कॅन्डिडेट्स? सो आमी नॉन डॉमिसायल कॅन्डिडेट्स धाडटात. स्क्रिनींग कमिटी पयलींच ठरयता की कोण सुटेबल ना म्हणून, बिकॉज दिस इज ऑल फिक्स्ड. तांकां खबर आसा की मुखार सिलेक्शन पॅनल आमकां नॉन सुटेबल करतलो. सो हे एक्सप्लेन करपाक टुमॉरो डे आफ्टर अशें ताणें उलयलां. ताका क्लियर आमी सांगलां हे सगळे क्लियर जाले शिवाय हे पोस्टाचे बाबतींत तूं कांयच स्टेप्स घेवचना. कित्याक एक म्हळ्यार आमकां EC कावन्सिलाची आमकां म्हळ्यार आमकां न्ही सगळे लोकांक गोंयकारां जाय सगळे गोंयांक जाय की EC कावन्सिलाची खंयची मिटींग ही एप्रूव जाल्ली, खंयची एकाडेमीक कावन्सिलाची मिटींग हाजो सिलेबस एप्रूव जाला आनी खंयचे गव्हर्नमेंटान किती परमिशन दिल्या. खंयच्या 2 पोस्ट सेकंड ऍडव्हर्टाइजमेंटाक 4 सेम पोस्टाक तिसरी ऍडव्हर्टाइजमेंट आयली which was on 24th August, sorry 2nd August is not 2024, yeah, 2nd August 2024. आता 2 पोस्ट assistant professor आणि assistant professor दोन्ही अनरिझर्व्ड. आता हांगा हे रोस्टर कसले फॉलो करतात, कॉन्स्टिट्युशनल जे हे आसा रिझर्वेशनाचे ते खंयची पद्धतीन हे फॉलो करता. तुम्ही 1 वर्स काढलें म्हणजे ऑगस्ट 23 ते ऑगस्ट 24 हे फक्त ऍडव्हर्टाइज करतात आणि हो सगळो प्लॅन की एक मनशाक कसो तरी भितर परमनंट घेवप आनी ताका फुडली 20-25 वर्सां ताची व्यवस्था करून दवरप. हो मनीस नॉन गोवन, हांव नांव घेना आतां, बट वी हॅव आयडेंटिफायड द पर्सन बिकॉज ही इज वन ऑफ द एप्लिकंट्स. ताका
सगळ्यांचे पैसे खर्च स्टुडंट्साचे कोणा पडून वचना हांकां एडवर्टायजच करपाक 1 वर्स लागता प्रोसिजर कंप्लीट करपाक. जाल्यार कितें चल्लां म्हाका खबर ना. आनी आमी हें आयकलां की हो जो भुरगो आसा जो ताका घेवपाक सोदता विदाउट बीइंग ऑथरायज्ड, I mean this is hearsay but we will investigate into this. He is even occupying a university quarters. इतलो तो VIP. आनी एक VIP आसा, आनी एक VIP एप्लिकंट आहा एक दुसरी पोस्टाक जाका ऑलरेडी घेतला आनी ताका 3 महिने दिल्या जॉइन जावपाक. 2 गोवन डॉमिसायल आशिल्ले एलिजिबल क्वॉलिफायड भुरग्यांक कुशीन दवरून दिल्लीच्या ह्या मनशाक घेतला अंडर सम प्रिटेक्स्ट दॅट ही इज मॅरीड टू अ गोवन. वेदर दॅट मेक्स हिम एलिजिबल ऑर नॉट एलिजिबल दे वर नॉट एबल टू आन्सर. आम्ही डॉक्युमेंट विचारले, वी थिंक वी हॅव देम, वी विल गिव यू लेटर. आमी तुजे डॉक्युमेंट कितें आसा दे वर नॉट एबल टू आन्सर. सो हे सगळे जे आसा ते आमी आज ताका क्वेश्चन केल्यार दे हॅव नो आन्सर्स. So till their answers come, we cannot tell you for sure what is the facts. But overall picture अशी दिसता की ह्यो 2च केसी न्ही, अशे आमच्याकडे आनी 3-4 केसी आयल्या which we have not yet brought up, which we have not yet verified, but we will go into the issues, we will find out. टर्मिनेशनाचे इश्यूज आसा, तुगेले प्रमोशनाचे इश्यूज आसा, नॉन टिचिंग स्टाफाचे पोस्टाचे इश्यू आसा. सगळे कडेन गोंयकारांक कशें कुशीन दवरप आनी आपले मर्जींतले लोकांक पर्टिक्युलर एक स्टेटींतले लोकांक कशें भितर घेवप हाजो सगळे प्लॅनिंगा खातीर थंय ऑफिसांत कारस्थान चल्लें. हे हातूंत भितर बाकी कोण इनवॉल्ड आसात, ताचे चमचे कोण आसात ते सगळे आमकां हे 2 मिटिंगेक कळ्ळे. आमी नांवां घेतात बट द एंटायर EC आनी AC मिनिट्सा वयल्यान कळटा की फक्त एकटोच मनीस जो चेअरमॅन आहा ताजो वायस चान्सलर उलयता आनी कोणूच उलयना आनी ते पास जाता. आतां आमकां दुबाव आसा की सिलेक्शन पॅनल जे प्रत्येक आसा तातूंत अशेंच चलता म्हणून की सिलेक्शन पॅनलाचो चेअरमॅन तोच आनी पॅनलाचेर तो आपल्या जाय त्या लोकांक घेतात. 1-2 केसी अशें आहा की जे सब्जेक्टाक सब्जेक्टातल्या पोस्टाक लोकांक इंटरव्यूक आपयल्या ते सब्जेक्ट एक्सपर्टाक कुशीन दवरून दुसऱ्याक घेतला एज सब्जेक्ट एक्सपर्ट. त्या डिपार्टमेंटाच्या हेडाक कुशीन दवरून डीन किंवा वायस डीनाक कुशीन दवरून दुसरे डिपार्टमेंटातले मनशाक घेतला सब्जेक्ट एक्सपर्ट जस्ट बिकॉज दे वॉन्ट टू गेट देअर पीपल इन. आतां देअर पीपल म्हणजे ते खंयचे ते म्हाका खबर ना, पूण ते गोंयकार डेफिनेटली. दुसरे जे प्रशांत बाब आणि दिलीप प्रभू यांनी सविस्तर माहिती दिल्ली आसा. हांव फक्त विषय टच करून वयता. जेन्ना आमी म्हणटा की गोवा युनिव्हर्सिटी ही गोंयकारांची, ती गोंयाक लागून आसा. इट इज फॉर गोवा, नॉट ओनली इन गोवा. आणि जेन्ना आमी गोंयकारांचे म्हणटा तेन्ना जसो गोंयकारांचेर अन्याय जाता तसोच आमी पळोवपाक गेले जाल्यार हांगासर SC, OBC, ST रिजर्वेशनाचेर सुद्धा गोवा युनिव्हर्सिटी अन्याय केल्लो दिसता. म्हणजे हांगासर पळोवपाक गेले जाल्यार जे पोस्ट हांगासर आमी जे उलयले ते पोस्ट खरें म्हणजे 2 पोस्ट हे OBC आणि ST रिझर्व असले ते कॅन्सल केल्ले दिसतात. जसे दिलीप बाबान म्हटला की एक रोस्टर मेंटेन करपाक जाय, हो खरो म्हणजे रोस्टर मेंटेन केलो वचपाक जाय. तशेंच 3 महिन्या पयलीं एक असिस्टंट लायब्ररियन काय सिनियर ज्युनियर लायब्ररियन पोस्ट हो आउट केल्लो, तेच्यो म्हाका दिसता इंटरव्यूज जाल्ल्यो, पण अजून पर्यंत तो भरलो गेलो ना कारण तो रिझर्वेशनाक असल्या कारणान. आणि जेन्ना हो येदो व्हडलो अन्याय जेन्ना गोवा युनिव्हर्सिटी करता तेन्ना आमी विजिलंट आसपाक जाय. गोवा फॉरवर्ड पार्टी म्हणून आमी विजिलंट आसा म्हणून आमी आज 4 दिसां पयलीं तेंचे धडक मोर्चा व्हरोन आज आमी तेंच्यांनी आमचे कडेन उलोवपाक आमकां इन्विटेशन दिल्लें. हांव मागता सगळ्या गोंयकारांक की आमी अशेंच विजिलंट आसपाक जाय आणि अनेक विषय हे जे भेडसळणारे आसात हे आमच्या पर्यंत किंवा स्वतः तरी हेचेर एक आवाज उठोवपाक जाय. सविस्तर माहिती परत एकदा हांव आमचे प्रमुख आसात हांकां हांव फुडें व्हरपाक जाय. जे पळय प्रशांतन म्हणले तशें सिलेबस तयार ना. बिकॉज आमी पयलीं सिलेबस मागलो तेन्ना ताणें सांगलें की सिलेबस इज ऑनलायन. ताका हांव सांगलें सिलेबस ऑनलायन ना. मागीर तो म्हणपाक ऑनलायन जावपाक विसरलें आसतलें, पूण आमचे कडेन सिलेबस रेडी आसा. रेजिस्ट्रारान क्लियर सांगलें की सिलेबस ना, तयार करता. आणि
म्हणून सांगलें की पयली 2 सेमिस्टर सिलेबस रेडी आहा. आता सिलेबस रेडी असं म्हणतात ना म्हणतात, म्हणजे म्हाका लज दिसता सांगपाक की आमचो VC फट म्हणपाक लज दिसता. आनी इंग्लिशीन बरो टर्म आहा फॉल्सूड. तर ही इज मेकिंग ही इज गिविंग अस फॉल्सूड्स. फट उलयता अशें म्हणप बरें दिसता वायस चान्सलर. आता दुसरे आमी ताका म्हणलें की हे पोस्ट परमनंट कित्याक घेवपाक जाय. 20 वर्सां हो पोस्ट जो RS रिमोट सेन्सिंग एंड GIS आसा ताची गॅरंटी ना की आपोआप स्टुडंट्स येतले काय ना. जनरली सगळे युनिव्हर्सिटीचे प्रोसिजर असो आसता की सुरवातेक जेन्ना नवो कोर्स सुरू करतात तेन्ना परमनंट घेनात. एक्झिस्टिंग फॅकल्टी जर सर्टन सब्जेक्ट्स घेवपाक शकतात तातूंतले सर्टन जाल्यार ते घेतात सर्टन टॉपिक्स. आनी विजिटींग प्रोफेसर्स आसा, कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस आसा, टेन्युअर बेसीस आसा, अशे कितलीशे बेसीस आसा जे हाचेर भायल्यान प्रोफेसर हाडटात. 2-3 वर्सां कोर्स चलयतात आनी डिपेंडिंग अपॉन द इनटेक ऑफ स्टुडंट्स फॉर दॅट कोर्स मागीर परमनंट पोस्ट करतात. आता एक बरी गजाल आहा की ह्या युनिव्हर्सिटीन MSc इन आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स ह्या कोर्साक सेम प्रोसिजर फॉलो केला. सेकंड इयर हे 2 वर्सां 20 स्टुडंटां इनटेक आसा. परमनंट अजून पर्यंत कोणाक घेवना असं त्यात शिकयतात. बाकीचे हातूंतले फॅकल्टी डिपार्टमेंटातले जे जे एलिजिबल आहात ते सर्टन टॉपिक शिकोवपाक ते शिकयतात. आनी पॉसिबली आतां तांणी डिमांड केला की आमकां परमनंट पोस्ट घेवचे म्हणून. इट इज अ व्हेरी लेजिबल कित्याक वीस फूल इनटेक जाता. MSc इन डेटा सायन्सीस आसा सेम फॉलो केला. आनी एक आसा MSc आनी एक ताकाय सेम म्हणजे 2-3 हाका कोर्सेस फॉलो करता. पूण ह्याच जाका जो हाजो टॉपिक मरीन सायन्सीस म्हणून हाजो स्टुडंट जो हाजी कामां करता हाजे खातीर पेपर्स बरयता तशें आयकलां आनी तो ते आपले म्हणून पब्लीश करता. ताकाच कित्याक परमनंट पोस्ट जाय. कोर्स सुरू जावचे पयलीं, सिलेबस जावचे पयलीं, सगळें जावचे पयलीं. आमकां व्हडलो क्वेश्चन हो. सो दीस हॅज टू बी आन्सर्ड बाय द युनिव्हर्सिटी फर्स्ट बिफोर वी अलाव देम टू टेक एनी फर्दर स्टेप्स. आनी हातूंत हांव सगळे गोंयकारां कडेन मागता की दिस इज जस्ट हे एक इश्यूचेर जर आमी सुरवात केली आनी युनिव्हर्सिटीक दाखयलें की गोंयकार ओगी रावचे ना म्हणून अशी कारभाराक, जाल्यार फुडले सगळे युनिव्हर्सिटीचे बाकीचे जे कितें चल्लां तें म्हजे कोतान इजिली जाल्यार पडटलें. हे तांकां दिसता की गोंयकार सुशेगाद गोंयकार न्हिदल्या आमी हांगा येतले आनी जाय तें करतले. ही एटिट्यूड जी आसा ती बंद जावपाक जाय. ती बंद जावपाक आय थिंक दिस इज द ट्रिगर एंड दिस ट्रिगर हॅज टू बी कंटिन्यूड. वी विल कंटिन्यू विथ दिस इश्यू. तांकां गोंयकाराक घेवपाकच नाका. आनी एक एक्झाम्पल आहा. एसिस्टंट प्रोफेसर इन कंप्युटर सायन्सीस म्हणून पोस्ट एडवर्टायज केला. ताजें स्क्रिनींग जालें 9 मे 2024. 9 मे म्हळ्यार आज 5 बीन जाले. इंटरव्यू अजून कॉल येवना. पॉसिबली सगळे म्हाका दिसता कॅन्डिडेट्स गोंयकार आसतले चड. सो ताजी इंटरव्यू घेवप ना. पूण वर्सभर एडवर्टायज करत राव एक आपल्या मनशाक घेवपाक. दिस इज द वे द युनिव्हर्सिटी इज फंक्शनिंग. आज जे आम्ही प्रश्न उपस्थित केला तुमचे उजेर विथ रिगार्ड्स टू दीज पोस्ट स्पेसिफिकली, अनलेस अँड अंटील आमच्यो सगळ्यो क्वेरी सॅटिस्फॅक्टरीली आन्सर जायनात, जो वेळपर्यंत ह्या पोस्टां वयलें सावट मेकळी जायना, ढगाळ वातावरण जें आहा तें क्लियर जायना, तो वेळपर्यंत ताणें पोस्ट भरपाची टियरींग हरी घाई करची न्ही. ती ताका माल वतली म्हणून सांगला ताका. वी आर नॉट गोईंग टू लिमीट दीस इश्यू टू ओनली युनिव्हर्सिटी. द ऑनरेबल गव्हर्नर चॅन्सलर नेम कम्स इन दीस. कित्याक तो चॅन्सलर न्ही आमचो. सो फाल्यां हें थंय शिफ्ट जावपाक शकता. बिकॉज इफ द वायस चॅन्सलर डजंट गिव जस्टीस टू द पीपल ऑफ गोवा, देन वी मे हॅव टू अप्रोच द हायर ऑथॉरिटी. ताजे म्हऱ्यान वचचें पडटलें आमकां. आनी सी वी आर पीपल हू हॅव इन द पास्ट आमी मोर्चा आंदोलनां करपी मनीस. सो आमी फक्त मेमोरंडम दिवन ओगी रावनात. सो वी फील दॅट की बेटर कावन्सील वील प्रिवेल. सुज्ञास अधिक सांगणे न लगे म्हणटात, ताका आनी सांगपा पडपाना आमकां ह्या बाबतीक. आमी ताका सांगलां विथहोल्ड टील ऑल क्वेरीज आर क्लियर्ड. एवरीथिंग इज क्लीन. ही हॅज टू कम ऑन क्लीन स्लेट ह्या पोस्टाच्या बाबतीत. आनी तो जावचे पयलीं ताणें मुखार वचचें न्ही. चड करून
आमच्या ओबीसी आणि एसटी भावाचेर गोयच्या जो अन्याय जाता विथ रिगार्ड्स टू रोस्टर आणि स्पेसिफिकली ह्या पोस्टा बाबतीत तुम्ही दोनच जनरल कशी भरतात जेन्ना 4 तुम्ही अनाउन्स केला तेन्ना एक एसटी आणि एक ओबीसी. सो हो अन्याय बी आम्ही खपोवन घेवपाना म्हणून सांगला तेका आणि विल नॉट अलाव धीस टू कंटिन्यू. जस्ट टू ऍड वन थिंग, बेसिक म्हजे कोतान एससी रिजर्व कॅटेगरी भरप ना बिकॉज नॉन गोंयकारांक घेवपाक मेळटली ती कॅटेगरी. ते कॅटेगरी गोंयकारच जाय. सो दॅट इज वन वे ऑफ इन्श्युरिंग दॅट गोंयकार कमी युनिवर्सिटी. सेकंड थिंग इज नॉट जस्ट प्रशांतान म्हणलें तशें, वी हॅव ऑल्सो टोल्ड हिम एंड आय एम ऑल्सो टेलिंग hoping that this message will reach the governor and the chief minister who is also the education minister. He is clear thing. We have told him to identify who is responsible. Taka clear sala, if this has been going on without your knowledge, all these irregularities, then he has to identify who has done it and punitive action has to be taken against that person. स्क्रीनिंग कमिटीन जर चूक केल्या स्क्रीनिंग कमिटीक हॅज टू बी पुल्ड अप. पण रेजिस्ट्रारान चूक केल्या रेजिस्ट्रार हॅज टू बी पुल्ड अप. ईसीन चूक केल्या ईसी हॅज टू बी पुल्ड अप. वी हॅव टोल्ड हिम क्लिअरली. ते सगळे जाले शिवाय तरी कसलीच घाई ना. 20 भुरगीं सध्या गव्हर्नमेंट कॉलेज बड्ड्या रिमोट सेन्सिंग अँड जीआयएस शिकतात आणि एमएससी ते 2 वर्सांनी जातली. कसलीच घाई ना ऑफकोर्स हाडपाक. इन्सिडेंटली कितली वर्स जाली? बरीच वर्ष जाली आता. Who is teaching at this IIT? IIT is a much higher institute, everybody agrees, than our Goa University MSc आणि या कोर्सापेक्षा. कितले परमनंट पोस्ट बोलला IIT Goa? IIT Goa is running entirely on visiting faculties from different Goa colleges and also coming from outside. And when you have, आम्ही मुखार होता न्ही, देश मुखार होता, जग मुखार होता. When you have system of online classes, तुम्ही आता फाटी कोविडा टायमाचेर सगळे ऑनलाईन शिकयले भुरगीं पास जाली तातूंत भितर. What is the problem in having online classes for students? Why you want to get your people on permanent basis at cost of Goans? Try करा मरे पहिले. वो कोर्स बरो आसा का ना ते कळू दी लोकांक. ह्या कोर्साक वायबिलिटी आसा, फाल्यां मार्केट आसा ह्या कोर्साक ना ते कळू दी न्ही. तुम्ही आताच परमनंट भरतले आणि ताजो सगळो 20-25 वर्सां ताजो खर्च आमी गोंयकारांनी उखलपाचो. पयशे गोंयकारांक वता ह्या भितर, विसीतल्या बॉल्सांतल्यान वतना. ह्या पोस्टाक 3 एडवर्टिजमेंटाक कितलो पयशे गेलो? एडवर्टिजमेंट दिवपाक पेपराचेर ते रेजिस्ट्रारा बॉल्सांतल्यान पयशे डिडक्ट मारतले, वायस चान्सलरा बॉल्सांत डिडक्ट करतले, तागे पगारांतल्यान कट करतले. हे 3 एडवर्टिजमेंट एक पोस्टा खातीर. दे हॅव टू बी पनिश्ड नो फॉर दीस. Somebody has to be accountable. You cannot just because there is money lying with you, you cannot spend it. आमच्या गोंयकाराचो पयसो, गोंय गव्हर्नमेंट दिता तांकां पयसो. सो यू हॅव टू बी मातसो कॉशियस आसपा जाय. आपल्यालो पोस्ट आसा, कितें करतलो, केन्ना एडवर्टायज करतलो. एकदा केले 2 घातले, दुसरे खेपे 4 घातले, तिसरे खेपे 2 घातले, इतली एडवर्टिजमेंट दिलो, इतलो लाखांनी रुपया एडवर्टिजमेंटीचे मोडले. सो दिस इज टोटल हांवें पयलीं म्हणलें तशें अंदाधुंद कारभार चल्ला गोवा युनिवर्सिटी भितर. आमी मागता सरकारान हातूंत भितर इंटरव्हीन जावपा जाय. बिकॉज गोवा सरकार तांकां पयशे दिता सगळे. ऑनरेबल गव्हर्नरान इंटरव्हीन जावपा जाय कितें चल्लां काय म्हणून. बिकॉज ही इज द चॅन्सलर. आनी गव्हर्नरान इंटरव्हीन जावपा जाय हातूंत भितर. बिकॉज ही इज द चान्सलर. ताजी नांव येतलें मुखार. बिकॉज ही इज हेड ऑफ द युनिवर्सिटी न्ही, अल्टिमेटली बिंग चॅन्सलर. सो ताज्या नांवा खंयच्या परिस्थिती काळिमाफ आसपा नजो. बिकॉज इट इज अ हायस्ट पोस्ट इन गोवा गव्हर्नर म्हणल्यार. सो ताजी जबाबदारी एक जाता न्ही की हें कितें चल्लां तें पळोवपाची. सो वी रिक्वेस्ट ऑनरेबल गव्हर्नर की हें मातशें इन्व्हेस्टिगेट तुमी करात. बिकॉज तुका पेपरांतल्यान आनी बाकी सगळे कडच्यान तुमकां कळ्ळें आसतलें हाजे बाबतींत सगळें. आनीक दुसरें, जे कोण इन्वॉल्व आसा तांकां फासां लावपाक जाय. यू हॅव टू पनिश दोज हू आर इन्वॉल्वड इन दीस. फासां लावप म्हळ्यार हांव तांकां हुमकळप म्हणना डायरेक्ट, पूण दे हॅव टू बी पनिश्ड. फासां लावप म्हळ्यार दे अशें एक म्हण आहा न्ही ती, जो कोण गिल्टी आहा यू हँग हिम म्हण. हँग हिम म्हळ्यार नॉट लिटरली हँग हिम. तशें ह्या बाबतींत जो कोण गिल्टी आहा हातूंत भितर ताजेर कडक कारवाय जावपा जाय. तांकां घरचो रस्तो दाखोवपा जाय. युनिवर्सिटी हेंचें फांत न्ही, युनिवर्सिटी गोंयकाराची. ही युनिवर्सिटी जावपा खातीर आमी त्रास काडिल्ल्या गोंयच्या भुरग्यांनी. बॉम्बे युनिवर्सिटी सोडून जेन्ना बॉम्बे युनिवर्सिटी भरपूर लफडी चलताली तेन्ना आमी मागला गोवा युनिवर्सिटी. आमी झगडलात, आमी जेली भितर केलात, आमी मार खाला पुलिशेलो मोठें आंदोलन करून. सो ह्या युनिवर्सिटी बरी तरेन चलपा जाय ही आमची इच्छा.
आणि ते सगळे आयकतले अशी आमी आस्त बाळगितात. आज जे सांगला व्हायस चान्सलराक की जोळपर्यंत जागार पडना तोळपर्यंत तो मुखार वचपाना अशी आमी आस्त बाळगितात. ल्हान भुरग्यांक सदां सांगतात उज्या कडेन खेळनाका हात बाजून घेतलो, उदका कडेन खेळनाका बुडटलो. आमी गोवा युनिव्हर्सिटीच्या व्हायस चान्सलराक आनी बाकीचे कोण हातूंत भितर इन्वॉल्व आसा तांकां सांगतात उज्या कडेन खेळनाकात हात बाजून घेतले. तुका दिसता ह्या कारणाक लागून हे गोवा युनिव्हर्सिटीचे रेटिंग तेच्या ना गोवा युनिव्हर्सिटीच्या रेटिंगा खातीर कांय आज आमकां व्हायस चान्सलरान येदी व्हडलें प्रेजेंटेशन दिलें 20-25 मिनटांचें सॉलिड प्रेजेंटेशन. युनिव्हर्सिटीचे रँकींग कित्या वेल्यान ठरता, कितें वॉट आर द क्रायटेरिया ऑन वॉट इट इज डिसायडेड, हाव वी आर फेरिंग विथ द अदर युनिव्हर्सिटीज, नॉट IITs एंड IIMs ऑल दीज न्ही. ती जनरल क्लब केले जाल्यार आमी 200 वयर वतात आनी ताज्या कमी क्लब ताणीच दाखयला आमकां की ओन्ली इफ यू कन्सिडर दीज टिचींग युनिव्हर्सिटीज म्हळ्यार ही एकाडेमीक आमगेले MSc M.Com असले कोर्सीस आशिल्ल्यो ज्यो बाकीच्यो युनिव्हर्सिटी आपले नॉन टेक्निकल तातूंत भितर रँकींग कोणालें खंय आसा, सावित्रीबाई फुले युनिव्हर्सिटी खंय आसा, बॉम्बे युनिव्हर्सिटी खंय आसा, हें सगळें दाखयलें ताणें आमकां. हाजो प्रेजेंट हेजे कडेन कांयच संबंद ना. तो म्हणटा इतले PhD जावपा जाय, इतले हें जावपा जाय, इतले तें जावपा जाय. आसत घडये तुका PhD इतली जाय म्हण, पण इट्स नॉट डॅट की तूं PhD खातीर गोंयच्या भुरग्यांक उमकळयतलो. तुजो रँकींग कसो वाडपाचो, नॉट ओन्ली दीज आर PhD कितें आहा ताचेर थरना तो, देर आर मेनी अदर क्रायटेरिया तुजो रँकींग कसो वाडोवपाचो तो. सो त्या पॉयंटाचेर तूं स्ट्रेस कर आनी थंय वाडय, मार्क वाडय तुगेले. हें हांगा एक घेवन बसनाका PhD कितले प्रोफेसर आसात आनी PhD कोण शिकतात ताचेर तूं ते मार्क वाडोवपा वचनाका. तूं मार्क बाकी कडेन वाडय, शिस्तीन चलय युनिव्हर्सिटी. दुसरी युनिव्हर्सिटी म्हाका दिसना की ताजे खातीर हें आसतलें म्हण. इट इज बेजिकली की गोवा युनिव्हर्सिटी तशी अदरवायज म्हाका दिसता की ती चडशी भायल्यांच्या हाताक गेला आनी देर आर पीपल हू डू नॉट हॅव इंट्रस्ट अटॅचमेंट टू द लँड. गोंयच्या मातये कडेन तांची नाळ ना, ताका लागून हें सगळें जाता.